सारमानस ते आमोणा मजगतीच्या न्हंयचे देगेवयल्या रस्त्याची निविदा जाल्या। तांचे काम बेगीत सुरू जातले। मयचो आमदार पेमेंद्र शेटीन सांगले। प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणे खाला हो रस्तो बांदतले। 60% निधी केंद्र सरकार दितले जाल्यार 40% राज्य सरकार। निधी मंजूर जातकूच रोखडेच काम सुरू जातले, आमदारान सांगले। पिळगांव आमोणा पुलाची निविदा बेगीनच जाहीर जातली अशें प्रेमेंद्र शेटीन सांगले। पूण ह्या प्रकल्पा खातीर थळाव्या शेतकारांचे सहकार्य गरजेचे। पिळगांव सारमानशे वयल्या फेरी धक्क्यार हालींच गाडी उदकांत बुडपाची घडणूक घडली। त्या उपरांत प्रेमेंद्र शेटीन सुवातेची पळोवणी केली। कालची जी दुःखद घटना जाली त्याबद्दल खेद व्यक्त करता की तरी देवा सुवागान कॅज्युअलिटी जाली ना, पण मरण पावलो ना, हे एक देवाचे उपकार। अशो ह्या स्पॉटाचेर म्हणजे जी पिळगांव जो फेरी धक्को आसा हेजेर ह्यो पयलीच घटना न्हू, ह्यान पयलीं बी थंय लोक मेल्ले आसा आनी तेका लागून आमी आमच्या सरकाराच्या दरबारे हो विशय मांडून आमी इन्स्पेक्शन केलें आनी जो आमकां मार्ग मेळ्ळो तितून पिळगांव आमोणे हे जे ब्रीज आसा हे जर बांदलें जाल्यार हो जलमार्ग जो आसा सारमानस टोकार जो जलमार्ग आसा हो कंप्लिटली आमी काडून उडोवंक शकता। अशा तरेचें सोल्युशन हांवें सरकारा कडेन मांडलें आनी प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणेच्या अंतर्गत आमी हो विशय फुडें घेतलो। हेच्या नंतर जे इन्स्पेक्शन जालें आनी रूट फायनल जावन टोटली आतां ह्या कामाची सुरवात जाल्लेली आहा, म्हणजे फायल प्रोसेस जाल्लेली आसा। रस्तो आनी ब्रीज हे दोन भाग आसा, म्हणजे रस्त्याचें काम जाता आसतना रस्त्याचें टेंडर सेपरेट जाल्लें आहा आनी ब्रिजाचें टेंडर सेपरेट करपाचें आसा। म्हणजे ह्या रस्त्याक लागून जो सादारण 5 किलोमिटराचो जो रस्तो आसा एरिया जी आसा ती घेवन रस्त्याचें टेंडर जाल्लेलें आसा। आतां ते हे जेन्ना प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणेच्या अंतर्गत घेतलेले आसा हेजो 60% निधी जी आसा ती आमकां केंद्र सरकार दिता, 40% निधी आहा ती आमची गोंय सरकार स्पेंड करतले आनी ह्या निधीचो जो GSR आसा ती रेट जी आसा ती कमी असल्या कारणान आमचे निश्चितच आमचे जे गोंयकार जे कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेंच्यांनी 5% चड मारलेली आसा आनी तेज्या रेटी पेक्षा हाय असल्या कारणान ते वर्क्स बोर्डाक गेल्ले आहा फायल आनी आतां तेजे हे टेंडर एक्सेप्टन्स जातले, म्हणजे रोड जो आसा तेजे टेंडर एक्सेप्टन्स जातले आनी पुलाचें काम जे टेंडर करपाचें काम आहा तें काम जाल्लें आसा। 20 नोव्हेंबराक तेजें टेंडर ओपनिंग जावपाचें। हे दोनूय जे पूल आनी जो रस्तो ह्या दोनूय कामांचे टेंडरां जाल्लेलें आसा। फक्त सहकार्य आमकां जे ग्रामस्थांचे जाय, आमचे काही विशेष जे शेतकार भाव आसतले तांकां तेंची थोडीशी जी जमीन वयतली तांकां सरकार मोबदलो दितलो। त्या पद्दतीन तेंच्यांनी सहकार्य करचें आनी हो प्रोजेक्ट बेगींतल्या बेगीन करपाक लागून आमकां मान्यता दिवची। जर हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार आमचे हे हेवटेसून जे लोक तेवटेन वचणारे आहा, टोकार वचणारे आहा किंवा माशेलान वचणारे आहा हे लोकांक सेफ मार्ग म्हणटा तो हो रस्त्यान वचपाचो एक मार्ग, जलमार्ग सोडून हो आमकां मार्ग अवलंबपाक मेळटलो। हांव मागता सरकारा कडेन, म्हणजे आमच्या लोकां कडेन मागता की पयलीं सरकाराक सहकार्य करचें आनी हो प्रोजेक्ट फुडें घेवपाक लागून आमकां सरकारा कडसून जे सहकार्य मेळटा ताका सुद्दां लोकांनी सहकार्य करचें।